तकलेन सारखे आहात मरे ते कावन्सिलर. गेली 15-20 वर्सां जाली आमी पोल्युशन भोगता. ह्याच्या पयलींचोय आमदार आहा कितें तेणी कांय इनिशिएटीव घेवंक ना आनी आयचो जो आमदार आहा तोय सारको सिरियस इनिशिएटीव कांय घेयना. हें आमी उलयत जाल्यार वायट दिसता. पयर आमदारान स्टेटमेंट केल्लेलें की आपूण कावन्सिलरांक आनी एक्टिविस्टांक घेवन एमपीटीच्या चेअरपर्सनाक मेळटलो म्हणून. पूण एमपीटीच्या चेअरपर्सनाक मेळोन फायदो कितें आहा म्हाका एक सांग. जेन्ना लोक बोवाळ मारता, इशू सारको हायलायट जाता त्या टायमाचेर तुमचे दोळे उगाडटा कितें. आयज पोल्युशन स्तर खंय पावला रे. ते गाडये उबे आसा तेंचेर पोल्युशन पळया रे, कोळशाचें पोल्युशन कशें तें. लोकांच्या घरान वचोन कोण हे पॉलिटिशियन गेलेत घरान. हे कावन्सिलर कितें रे, हे कावन्सिलर न्हिदलेले इतलो तेप खंय आसलेले इतलो तेप. हेंकां आतां निवडून येवन 3 वर्सां जालीं मरे. आनी आतां तेंकां जेन्ना आमदारान पयर स्टेटमेंट केलें तेन्ना हेंचे दोळे उगाडले कितें रे. आमी जेन्ना एक्टिविस्ट बोवाळ मारता तेन्ना हेंचे दोळे उगाडटा. म्हाका सांग एमपीटीच्या चेअरमॅनाक मेळोन फायदो कितें जालो. वचोन हे गेले आनी थंय हांसोन फोटो काडून येयले. हांसपाची गजाल ती. दांत दाखयतात वचोन थंयसर ते लज नासलेले न्हू. तुमकां जर खरीच जर काळजी आहा न्हू मुर्मुगांवची जाल्यार अवेरनेस करा थंयसर. घराघरांनी वचोन पळया कोळसो कसो येता तो. लोक कोळसो खाता तो पळया, कोळसो पिता तो पळया, कोळसो आमी ब्रीथ करता तो पळय. वचोन विचारा. केन्ना गेले तुमी लोकांक विचारपाक हो कोळसो तुमी कशे सोंसतात तो. फाटीं वास येतालो त्या टायमार कावन्सिलरांचे दोळे उगडोंक ना. आमदाराक कळोंक ना त्या टायमाचेर. शंकर पळोवची वायट मागीर उलयता म्हणून. हांव उलयता लोकां खातीर रे. आमचे लोक मेले रे, आमचे लोक दुयेंस पडटा रे. म्हाका एक सांगा रे, ल्हान भुरगे जल्माक येता न्हू ताका जमनीर दवरूंक शकना आमी 5 म्हयने आनी 6 म्हयन्याच्या भुरग्याक. कित्याक जमनीर कोळसो आसता आनी ते ल्हान भुरग्याक कोळसो ब्रीथ करपाचो ह्या अदानी आनी JSWचे पोट भरपाक. आनी तुमी वचोन आमकां नाचे करून दाखयता. एमपीटी चेअरमॅनाक हांव वचोन मेळ्ळा मरे. हांव वचोन मेळ्ळा, जयेश शेटगांवकर मेळ्ळा, परशुराम सोनुलेकर मेळ्ळा, मागीर आमचो विकास भगत गोवा फॉरवर्डाचो तो म्हाज्या वांगडा येयल्लो, आमचो तो फ्रेडी डिसेल्वा येयल्लो आनी अशे खुबशे मोडगोचे कार्यकर्ते येयल्लेले कितें रे, जे एक्टिविस्ट येयल्लेले. ओके, बरे एक्टिविस्ट येवन मेळोन गेले मरे. त्या टायमार तुमी खंय न्हिदलेले कितें रे. आमी जेन्ना तुमकां अवेरनेस प्रोग्राम करता तेन्ना आमकां पिशे म्हणटा. मागीर आयज कळ्ळें मरे. आयज तुमी जेन्ना चेअरमॅनाक मेळोन गेले न्हू म्हटल्यार पोल्युशन आसा मरे. पोल्युशन आसा जाल्यार तुमच्या वॉर्डांनी वचा आनी लोकांक सांगा तांकां कोल पोल्युशन आहा, तुमी मरतले म्हणून भायर सरा म्हणून. आतां आयज जेन्ना विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर येयलो तेच्या प्रोग्रामाक भोव संख्येन लोक गेलो थंयसर. कित्याक गेलो, तेचें भाशण आयकपाक गेलो कितें रे. तेंचें भाशण हे सगळ्या आमदारांचें भाशण आयकूंक गेले, पॉलिटिशियनाचें भाशण आयकूंक गेले कितें रे. हे लोक जर सपोज कोळशा खातीर भायर सरत जाल्यार हो कोळसो बंद जातलो. आमदार बंद करूंक शकना, तुमी कावन्सिलर बंद करून तुमची लायकीच ना बंद करपाची. कित्याक सांग, तुमी थंय कॉम्प्रमायज जाल्लेले आसा. तुमी काल गेले ते ढोंगा करपाक गेले थंयसर, सगळे कॉम्प्रमायज जाले. कोल इशूचेर आमी कॉम्प्रमायज जावचे ना. खंयचो एक्टिविस्टूय जावचो ना आनी जे कोण आंदोलन करता जे आवाज उठतात ते जावचे ना. आयज कोल इशू जर सपोज आयज जो मुर्मुगांवान आसा न्हू हो फक्त गोंयच्या राजकारण्यां खातीर हांकां फायदो आसा म्हणून कितें. आनी CMूय हेचेर दखल घेना. आनी पयर एनवायरमेंट मिनिस्टरान स्टेटमेंट केलें, बेजलेस स्टेटमेंट केलें की मुर्मुगांवान खंय पोल्युशन ना म्हणून. हांव ते एनवायरमेंट मिनिस्टराक चॅलेंज करता, तूं यो आनी मुर्मुगांवान कितें पोल्युशन आहा तें पळय म्हणून, आनी कशें पोल्युशन आहा तें पळय. आमची ल्हान भुरगीं कशी कोळसो ब्रीथ करता ती पळय. आयज काळाची गरज आसा आमच्या मुरगांवच्या आनी वास्कोच्या लोकांनी भायर सरोन हेचो निशेध करपाची, नाजाल्यार आमचेर मरपाची पाळी येतली. तुमी म्हणटले कोरोना बरो आसलेलो एक टायमाचेर, पूण न्हू हें दुयेंस. आयज कितलोसो लोक हिडन सिकनेसान मरता. लंग्स प्रॉब्लम आहा, थंडी जाता परत, कॅन्सराची दुयेंसां जाता, कॅन्सराचें प्रमाण वाडलां वास्कोन आनी आमच्या मुर्मुगांवान. हेचेर दखल घेवपाची गरज आसा. हांव हेल्थ मिनिस्टरा कडेन, एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन, मुरगांवच्या आमदारा कडेन आनी गोंयच्या CMा कडेन मागता, हेचेर फकाणां करूं नाका आनी हो इशू लायट घेवं नाका. कित्याक हांगा आमी लायटली हो इशू घेवपाक शकना. हांगा सिरियस जावपाची गरज आसा आनी गोंयान कोळसो बंद करपाची गरज आसा. कित्याक तर आयज ह्या कोळशा खातीर आमचें पर्यावरण नश्ट जाता, आमचे न्हंय नश्ट जाता, आमचे लोक मरता आनी ल्हान भुरग्यांक हेल्थ इश्यूज जाता. हांव आशा धरता गोंयचो CM, गोंयचे राजकारणी हेचेर दखल घेतले. MP इलेक्शनाक पावले म्हणून ही नाटकां करूं नाका. काल जे राजकारणी गेल्ले, आमचे कावन्सिलर गेल्लेले ते MP इलेक्शनाचो स्टंट करपाक गेल्लेले अशें हांव जाल्यार म्हणटा. देव बरें करूं.